गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या चौथ्या दिसाचो नियाळ. गोंयांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो उणो जावंक ना. कोविडाच्या काळात गोंयांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो देंविल्लो खरो, मात कोविडाच्या काळा उपरांत आतां गोंयांत पयलीं भशेनूच पर्यटक येवपाक लागल्यात, अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. पर्यटन खात्याच्या नोंदी प्रमाण फाटल्या 6 म्हयन्यांत गोंयांत 115,645 पर्यटक दाबोळी विमानतळा वयल्यान जाल्यार 2,10,190 पर्यटक मोपा विमानतळा वयल्यान गोंयांत आयल्यात. देशी पर्यटकांची आंकडेवारी प्रमाण दाबोळी विमानतळा वयल्यान गोंयांत 34,64,490 आनी मोपा विमानतळा वयल्यान 22,48,268 देशी पर्यटक गोंयांत आयल्यात, अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. हे शिवाय रस्तो, रेल्वे तशेंच जलमार्गा वरवीं पर्यटक येतात, ताची आंकडेवारी सध्या तरी पर्यटन खात्या कडेन ना, अशी माहिती तांणी दिल्या. गोंयच्या दोन्ही विमानतळा वयल्यान सध्या दर दिसा 180 विमानां यो वच करतात, अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी गोंयांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो देंवला, ही परिस्थिती सुदारपाक गोंय पर्यटन खात्यान कितें पावलां उबारल्यात काय, असो प्रस्न पर्यटन खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांकां केल्लो. त्या प्रस्नाक जाप दितना मंत्री रोहन खंवटे हांणी ही माहिती दिल्या. पर्यटन थळांनी भोंवपी दलाल पर्यटकांक हायस दाखोवन 20-25 हजारांची पॅकेजी दिवन तांकां लुटतात. तशेंच पुलिसांनी ह्या दलालांक फायन मारल्यार कांयच न्ही कशें ते भरतात, ताचे आड कडक कायदो चालीक लायात, अशी मागणी ह्या वेळार मायकल लोबो हांणी केल्या. तशेंच युरोपियन पर्यटकांक गोंयांत येवपाक आकर्शीत करपाक विजा ऑन अरायव्हल तशेंच डिजिटल नोमॅड विजा सेवा सुरू करात, हे विशीं गोंयच्या पर्यटन मतदारसंघ खास करून दर्यादेग पर्यटन वाठारा आशिल्ल्या लोकप्रतिनिधींचे शिष्टमंडळ केंद्र सरकारा कडेन व्हरून हो विशय सुटावो करचो, अशी मागणी ह्या वेळार मायकल लोबो हांणी केल्या. 2020 कोविड येयले आनी कोविड येताना आमचे जे युके आमचे गोंयकार जे वचोन युके सिटीजनशीप जाले, म्हणजे ब्रिटीश पासपोर्ट घेतले, थोड्यांनी पोर्चुगल पासपोर्टाचेर म्हणजे पोर्चुगीज पासपोर्टाचेर ते परतून येयले आनी अरायवल दाखयले पोर्चुगल 15,661 2020 चे उलयता हांव डेटा. स्पीकर सर, डेटा जेन्ना दिता तो ट्युरिस्टाचो डेटा मागला आमी. टुरिस्ट इन 2025 वास्को देवल्या 34,64,490 आणि मोपा देवल्या 22,48,268, 22,48,268, टोटल अमाउंटिंग टू 57,12,758. वॉट डोमेस्टिकाचो. इंटरनॅशनल स्पीकर सर, दाबोलीच्यान देवले 1,15,645, मोपाच्यान देवले 2,10,190 सुमार. We are talking, Speaker sir, roughly about 90 flight, 45 in 1990, 180 trips per day return on both airports today, vis-a-vis 100 which were happening before when only Daboli was there. आजूय Speaker sir सांगता, इन्फ्लुएन्सर येतले, इन्फ्लुएन्सर बोवाळ करतले, इन्फ्लुएन्सर पैसे घेतले आणि गोंया बाबतीन उलयतले. We agree that there are challenges in this destination like any other destination. Please specifically tell us that public money while going to UAE, while going to UK, while going to Spain, while going to Lisbon, there are reports that even while going to these countries, embassy वचपाची एक प्रथा असता. Let him answer. This pratha has been used and whether you will assure the house of collecting the data. Uzbek was never a destination. We went to Uzbek, opened up Uzbek scheduled flight चालू केले. Poland was never a market. या 2 वर्षांत पोलंडाचे शेड्यूल फ्लाइट्स तयार केलो. या वर्षात चार्टर चालू करता पोलंडाची. रशिया रशिया रोडवेज आणि रेल्वेचे टुरिस्ट जे येतात तो डेटा कसो व्हेरीफाय करतात ते त्यांच्यानी एजन्सी एजन्सीक एका दिला. पूण म्हाका दिसता बॉर्डरीचेर म्हाका जो इतलो प्रश्न, बॉर्डरीचेर काउंटर तुमच्या टुरिझम डिपार्टमेंटाचे ओ ह्या एजन्सीचे आसा काय, म्हणजे रस्त्यातल्या जे गाडयेंतल्यान येता ताचे 15%च नगर नियोजन खात्याच्या प्रस्नांच्यो जापो दिवचे बदला हे न्यायप्रविष्ट आसा, अशी निमतां सांगून नगर नियोजन खात्याचे मंत्री विधानसभेत विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दिवचे टाळटा, असो आरोप करीत विरोधकांनी आयज प्रस्नोत्तराच्या वेळार सभाघरांत बोवाळ घालो. नगर नियोजन कलम 39A ह्या विशयाचेर विरोधी पक्ष फुडारी हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दिवंक नाशिल्ल्यान उपरांत सभाघरांत वातावरण तापलें. विरोधी पक्ष फुडारी उरी आलेमांव सयत कार्लोस फरेरा, आमदार वेन्झी विएगस, विरेश बोरकार, क्रूज सिल्वा,
विजय सरदेसाय हांणी सभापतीच्या आसना मुखार वचून पयली प्रस्नाच्यो जापो मंत्र्यांनी दिवच्यो म्हूण बोवाळ घालो. जाल्यार मंत्री विश्वजीत राणे हांणी परत एकदां विशय न्यायप्रविश्ट आशिल्ल्यान जाप दिवंक शकना अशें म्हणून विरोधकांची मागणी अमान्य केली. हाचे उपरांत विरोधकांनी सभापतींच्या आसना मुखार दिमयेर बसून मागणी मान्य करची अशें म्हणीत सभाघरांत बोवाळ घालो. विरोधकांच्या ह्या बोवाळाक लागून सभाघराचें कामकाज चलोवपाक दिना अशी परिस्थिती जाल्या उपरांत सभापती रमेश तवडकार हांणी आयज विधानसभेच्या कामकाजाच्या वराक सभाघर 10 मिनटां खातीर स्थगीत केलें. जाल्यार 1 मिनटा उपरांत सभाघराचें कामकाज परत सुरू जातकच विरोधकांनी सभाघराचें कामकाज चलोवपाक दिवचें अशें सांगून विरोधकांची समज सभापतींनी काडली. उपरांत कामकाज सुरू जालें. ऍडजस्ट कर 10 मिनिटं मैं परत चालू करते नाटक सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटां स्थगित करता. वारस नाशिल्ल्या मालमत्तेच्या कायद्याक लागून विरोधकांनी आयज सभाघरांत बोवाळ घालो. बेवारस आशिल्ल्यो जमनी सरकार लाटपाक सोदता असो आरोप काँग्रेसीचे ज्येश्ठ आमदार कार्लोस फरेरा हांणी केलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आमदार फरेरा हांणी केल्लो हो आरोप न्हयकारलो. आमदार फरेरा सरकाराची बदनामी करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. जमनी लाटपी प्रकरणां लक्षांत येतकच सरकारान SIT स्थापन करून अशा प्रकरणां आड कडक कारवाय केल्यात. SIT वरवीं अजून मेरेन 22 प्रकरणांचो तपास पुराय जाला, जाल्यार 30 प्रकरणां चलतात. अजून मेरेन 41 जाणांक अटक केल्या. जे दोशी थारल्यात तांचेर कारवाय लेगीत केल्या. सरकार जमनी लाटपाक सोदता अशें आमदार फरेरा हांणी केल्ल्या आरोपांत कांयच तथ्य ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. आमदार निलेश काब्राल हांणी लक्षवेधी सुचने वेळार बेवारस तशेंच फॉरेनाक काम करपी गोंयकारांच्यो जमनी सरकार लाटपाक सोदता अशें म्हूण एक व्हिडिओ व्हायरल जाता अशें लक्षवेधी सुचने वेळार सभाघरांतल्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी ह्या विशीं कांयच तथ्य ना. आमदार कार्लोस फरेरा हांणी एका व्हिडिओंतल्यान संबंदीत आरोप केल्यात, पूण फरेरान केल्ले हे आरोपांत कांयच खरेपण ना. लोकांची दिशाभूल करपी हे व्हिडिओ अशें तांणी म्हळें. एक व्हिडिओ सर्क्युलेट जाता कोंकणी न्यूजाक आमचे गोंयचे जनतेचे म्हणजे गोंयान आलेले गोंयचे भायर आलेले गोंयचे लोकांक आनी म्हाका कितले जाणांनी तो व्हिडिओ धाडलो. हांव ऑनरेबल आमचो आमदार कार्लोस बाब जो आसा एक कलीग आसा, ही इज अ कलीग ऑफ लिगल वेटर्निटी. ही इज whether this law which was brought is very specific, and I will show you in the constitution, which I don't have to tell my colleague, that lands which are not titled are already in the constitution belonging to government to the particular government. Whether his video which is circulated, he's got cut paste korun gatla, that also he has to clarify. And Honorable CM has also to clarify whether the bill brought by the revenue minister is to rob the lands of Goan as claimed in the video. I said when this bill was brought, I didn't say it outside, I said it in the floor of the house, this is an official land grab. Speaker, and I sir, object. And I mentioned it, you never said object that for time. this. तो चुकीचे अर्थ जो आसा पळय न्ही तो I made the statement, you didn't know what it. आम्ही ह्याच्या कॉलिंग अटेन्शन हाडला. सरकाराच्या बिलाच्या नावाच्या सकयल सरकाराची बदनामी आम्ही खपून घेवचे ना. ताका जर चॅलेंज करपाचे आसत जाल्यार लेट हिम चॅलेंज द बिल इन द कोर्ट. Against me. Warning attention. अरे इट इज अ रेकॉर्डिंग द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इंडिया टू राइट थिंग्स. इट इज प्रोवाइडेड फॉर I will tell the honorable speaker. वीडियो. Because sir, स्पीकर साहब विजय सरदेसाई अरे दाखव व्हिडिओ रे. That property identify करून केला. अच्छा, दाखव हो म्हणटा सर्वे केला म्हणून कित म्हणटा. स्पीकर साहब तेणी तो व्हिडिओ विड्रॉ करून विड्रॉ कंप्लीट प्रश्न की इतल्या ताकतिकेन हे बिल जे पास केले 2024 आज आम्ही 1 वर्ष नंतर आहा कितल्यो केसी तुवें आयडेंटिफाय केल्या. स्पीकर साहब हांव लिस्टेड इथे बरं आहे. अरे रिलेटेड मरे तू कसो उलयता ताणे उलोवप ते अरे ताणे हाडिल्ले हे केसी ज्यो आसा पळय न्हू एसआयटी केसी सगळ्यो एसआयटी लँड ग्रॅब फॉर्म केल्या उपरांत रजिस्टर्ड केल्या. ताज्या कितले अशें तुमी धरल्या कितल्यो अबॅन्डन प्रॉपर्टी कितल्यो आहाय आतां वयतल्यो. सालिगांव हांगा शेतांनी आनी सकल जमनीचेर मातीचो भराव घालून 22 किलोवॉट्स लायटीचे टावर उबारपाच्या कामाक लागून लोकां मदीं हुस्को पातळ्ळा अशें आमदार आदवोगाद कार्लोस फरेरा हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडलें. ताचेर जाप दितना वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें की हें काम पेडणे म्हणसर सबस्टेशना खातीर म्हत्वाचें आसा. ह्या जमनीत दलदल आसा थंय मातयेचो भराव घालून तें काम सुरू करचें पडलां आनी तें डिसेंबर म्हणसर पुराय जातलें.
थंय शेतां रोयनात पूण तरी उपरांत ती माती काडटले अशें ढवळीकार हांणी सांगलें. Fear and anxiety in the minds of the public where electricity department is erecting towers for 22 kV electric power line to Saligaon, especially in paddy fields or low-lying lands. There is no board being put up indicating the work being undertaken, time frame within which is to be commenced and completed, especially when it involves landfilling and the time frame for removal of the landfilling were done. Steps the government intends to take in this regard. Sarvajit Mahashay is very important substation as far as तुमचे ज्यो 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा इन्क्लुडिंग पेडणे हांचे खातीर आनी हें काम आमी डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट करता. म्हाका खबर आसा 29 पोल 30 आनी 40 हे जलदल म्हणजे शेतांची जलदल आसा त्या ह्यातूच ते बसोवचे पडल्या आनी ताका वचपाक आमची जी मशिनरी आसा ते पावना आनी त्या खातीरूच हे आमकां करचें पडलें. हेज्या खातीर जर ती माती काडपाक जाय जाल्यार ती सादारण नोव्हेंबर डिसेंबरा आमी काडटा. ते काडू जाय मागीर काडटा. एश्योरन्स टू गिव काडटा पूण नाल्यार बिल्डर येतले आनी हांवें रस्ते चवकशी करतले. केली कोण रोयना खंय पूण तरी आसतना माती काडटा. ऑटिझम आशिल्ल्या दुयेंतींक गोंय वैजकीय महाविद्यालयांत उपचार घेतना सध्या गुंगी घेवपाक GMCच्या पोरण्या बिल्डिंगेंत वचचें पडटा. उपरांत सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलांत येवन फुडले उपचार घेवचे पडटा. जर ही गुंगी उपचार घेवपी दुयेंतींक लागली ना जाल्यार परत गुंगी घेवपाक पोरण्या GMCन वचचें पडटा. हे दुयेंतींक परत यो वच करप शक्य नासता. ताका लागून हो प्रस्न भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गुंगी दिवपी विभाग सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलांत लेगीत चालीक लावचो अशी मागणी 0 वराक संकल्प आमोणकार हांणी केली. Attention of the House is drawn to the challenges faced by parents of children with autism who are currently undergoing treatment at Goa Medical College GMC for an EEG test. Most of the time the children requires sedation. However, the current procedure involves serious inconvenience. The child is first required to be taken to OPD 14 at GMC for sedation. After administering the sedation, the child needs to be brought back to the super specialist block for the EEG test. If the child does not fall asleep with the first dose, which often happens, then the parents has to walk back again to GMC for a second dose and then return once again to the super specialist block. Repeated movement is extremely disheartening for both the child and the parent. Children with autism are prone to hyperactivities, unpredictable mood swing and sensory sensitivity. The long walking distance within the campus, especially when the child is sedated or agitated, makes the experience traumatic and unmanageable for the parents. Steps the government intend to take in this regard. Speaker sir, मागता कितें हो जो OPD 14 आसा पळय तो आमचो सुपर स्पेशलिस्टीनूच जर EEG टेस्ट जाले भुरग्यांक लागून ऑटिझम भुरगीं आसा तांकां जाल्यार लोकांक खूब हेल्प जातलो. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशे खूब जाण पेशंट्स आसा ते थंय वयता. श्रीजीत अरुणकर. आमदार वेन्झी विएगस हांणी बाणावली मतदारसंघातल्या दर्यादेग वाठारांत सॉयल इरोजनाचो प्रस्न परत उप्रासूंक लागला हे सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या पयलीं रेवेचे जिओ बॅग दर्यादेगेर घालून हो प्रस्न सरकारान सुटावो केल्लो. आतां परत अशा पद्दतीचो उपेग सरकारान करचो आनी संबंदीत प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी ह्या वेळार वेन्झी विएगस हांणी केली. Because of fear and anxiety in the minds of general public due to continuous erosion happening along the coastal belt across Goa and especially Kolva, Benaulim, Varka, Carmona and Kavalosim, which is witnessing rapid erosion due to which the sea water is slowly rising. Geobags with sand as a temporary soft measures was taken up as a pilot project in Kavalosim and Kolva, which was successful. Request the government to take similar measures, soft measures in this budget till we get a scientific permanent solution for the coastline that government intends to confirm. आनी इतल्यान विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या 4थ्या दिसाच्या कामकाजाचो नियाळ सोंपलो. नमस्कार.